After installing the tallest standing statue of Chhatrapati Shivaji Maharaj at Chekhalem, now a massive statue of Chhatrapati Sambhaji Maharaj was unveiled at Sara. Mormugaon MLA Sankalp Amonkar and Vasco MLA Krishna Salkar unveiled the statue. Here comes the new Suzuki Avenue. Visit Auto K Suzuki Madgaon for more details. स्टॅच्यू अनवील केलेला भुमिकाची गोष्ट केली आणि स्पेशली आमचे सगळे शिवाजीचे प्रेमी आसा तेंचे आयज तुमकां खबर आसतलो हो जो आयज जो स्टॅच्यू अनवील जाल्लो आसा हो फर्स्ट असो स्टॅच्यू आसा अख्ख्या गोंयान फर्स्ट छत्रपती महाराज संभाजीचो स्टॅच्यू आसा कित्याक आयज तुमी सगळे कडेन पळयता सगळे कडेन चडसो आमचो शिवाजीचो स्टॅच्यू तुमकां दिसता हांगा आमी फर्स्ट टायम एक संभाजीचो महाराजाचो स्टॅच्यू अनवील केल्लो आसा आनी हेजी विशिश्टता म्हणजे हेज्या फाटल्यान एक हिस्ट्री आसा आमी म्हणटा जितले किल्ले आसा मालवणान किल्लो आसा थंयसर शिवाजीन बांदलो तो आमचो मेन किल्लो आमचो जो हरबर तुमी पळयता जे एमबीडीच्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह बिल्डिंगच्या सायडीक आसा तो किल्लो आसा आनी थंयसर एक्चुअली त्या टायमाचेर हिस्ट्री काडून पळयली जाल्यार थंयसर आमची संभाजी येवन गेल्लो आसा सो हांगा सुद्दां वास्को सुद्दां जो आसा तो जो किल्लो पळयतलो तो संभाजी त्या टायमार येवन गेल्लो आसा सो तेज्या लागून आमकां सगळ्या लोकांक दिसलें स्पेशली आमचे जे दत्ता मंदिराचे जे सगळे वांगडी आसा आनी तांकां लीड करता ते सगळे जण वांगडा तेंच्यांनी मेळोन हो रस्तो तेंच्यांनी दवरलो कितें बाबा असो एक संभाजीचो स्टॅच्यू जावचो म्हणून इट इज अ प्रावड मुवमेंट कित्याक आयज ओवरलुकींग द अरेबियन सी आयजो एक स्टॅच्यू हांगा संभाजीचो जाल्लो आसा आमकां एक गर्व सगळ्या लोकांक स्पेशली आमच्या आख्ख्या मुर्मगांव गोंयच्या लोकांक कित्याक हो फर्स्ट स्टॅच्यू जो जालो तो मुर्मगांव गोवान जाल्लो आसा आनी हेजे जर श्रेय वयता जाल्यार आमचे सगळे दत्ता मंडळाची जी कमिटी आसा जेंच्यांनी हे रात दीस वांगडा रावन एकठांय रावन तेंच्यांनी स्वता मेहनत करून हे सगळे तयार केल्लेले आसा सद्या तेंच्यांनी स्वतांनी येवन हांगा काम केल्लें अशें कितें कॉन्ट्रॅक्टराक हाडून काम केल्लें ना स्वता आपल्या हातीन हो सगळो किल्लो तेंच्यांनी तयार केल्लो आसा आनी हांगेले सगळे सरावंडींग तेंच्यांनी केल्लेले आसा अशें कोणा कडसून डोनेशनूय घेवना तेंच्यांनी मेंबरशीप केल्लेली आसा आनी मेंबरशिपाच्या थ्रू तेंच्यांनी पयशे सगळे मुर्मगांव गोंयच्या लोकांचे तशें आख्खे तालुक्याच्या लोकां कडसून पयशे घेवन तेंच्यांनी हो आयज व्हडलो छत्रपती महाराज संभाजीचो आयज स्टॅच्यू हांगा इरेक्ट जाल्लो आसा खूब एक मनाक समाधान मेळटा कित्याक आमचे मुरगांव क्षेत्रा सगळ्या भागाचेर हो आयज स्टॅच्यू हांगा अनवील जाल्लो आसा सगळ्यात पयलीं हांव पवित्रक युवा आनी कला मंडळ हांचें अभिनंदन करता की स्वराज्य रक्षक धर्मवीर छत्रपती संभाजी महाराजांचो पुतळ्याचें आज अनावरण ताणें केलां खूब मेहनत करून ताणें हांगा ह्या जाग्यार हाचें अनावरण केलें आनी खूब उमेद जाता आमी फाटल्या टायमार पळयलो की चिखले जंक्शनाचेर मुरगांव हिंदू समाजान छत्रपती शिवाजी महाराजांचो एक मोठो पुतळो म्हणजे गोंयांतलो सगळ्यात व्हडलो पुतळो तांचें अनावरण जालें आज खंय तरी छत्रपती संभाजी महाराजांचें पुतळ्याचें अनावरण जाता आनी खूब बरें दिसता हांव पयलीं पासून सांगत आयिल्लो आसा की पुतळे जेन्ना आमी घालतात ताजें एकूच उद्दिश्ट आसता की ताका पळोवन परत परत तांचे जे सॅक्रिफायसीस आसा ताणें स्वराज्य निर्माण करपा खातीर कितें कितें आपलें योगदान दिलां तांचे कितें कितें सॅक्रिफायसीस आसा तांकां कितें कितें दूख झेलचें पडलां हें सगळें आमच्या हाजे मुखार आठवण जाता आमकां आनी ती आठवण करप आयच्या जगान खूब गरजेचें आसा कित्याक ह्या आज आमकां फ्रिडम आमी केन्ना पळोवना हांव जालां 1947चेच पळोवना आमी आनी ताजे पयलीं जे स्वराज्या खातीर लढो जालो म्हणजे पयलीं आमचेर मुघलान राज्य केलें मागीर ब्रिटिशांनी राज्य केलें आनी तेन्ना खूब वेगळें वातावरण आशिल्लें अत्याचाराचें वातावरण आशिल्लें आनी लोक भयान जगताले पूण हे सगळे छत्रपती शिवाजी महाराज धरा तुमी नाल्यार धर्मवीर छत्रपती संभाजी महाराज धरा आनी असंख्य अशे आमचे योद्धा आसा ज्याने आपले रक्ताचे आहुती दिवन आपले प्राणाची आहुती दिवन आज खंय तरी आमकां स्वराज मेळोवन दिलें त्या खातीर खंय तरी आज छत्रपती शिवाजी महाराज जावन नाल्यार छत्रपती संभाजी महाराज जावन हांकां सगळे धर्माचे लोक मोठ्या प्रमाणात तांकां मानतात तांचो आदर करतात त्या खातीर हांव ह्या पवित्र कला मंडळाक खरेंच शाबासकी दिता
की एक बरें काम तांणी ह्या आवारान केलां आनी दत्त महाराजाचे फुडें देवळी आनी ताचे फुडें स्मारक म्हाका दिसता हे खूब प्रेरणादायक आसा आनी ह्या मुरगांव तालुक्यांतल्या भागाक मुरगांव तालुक्याच्या लोकांक एक संदी की संभाजी महाराजांचे जे जीण आशिल्लें तांचें जें फूल लायफ हिस्ट्री आशिल्ली ती वाचून मुद्दम ताणेंय पळोवचें की कितले त्रास कितली दुख्खां संभाजी महाराज छत्रपती संभाजी महाराज सोसून त्या त्रास पासून आसतना आपलें स्वराज्या खातीर कर्तव्य न सोडता आपणे लास्टाक प्राणाची आहुती म्हणजे दुर्दैवी म्हणजे खूब त्रास जाले तांकां अशें आमचे छत्रपती संभाजी महाराज आशिल्ले आनी आयच्या पिडयेक हें कळप खूब गरजेचें आसा आयची पिढी म्हणटा आसतना आमी सगळे तातूंत भितर येता आनी फुडली पिढी हांकां कळप खूब गरजेचें आशिल्ल्यान तांणी आज हें करून खूब बरें केलें.